खणी सुरूच जावच्यो ना देखून रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट हे खरेपणी रेव्हेन्यू डेफिसीट बजेट आशिल्ल्याचो आरोप गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान केलो. पूर्व मुख्यमंत्र्यान 170 घोशणा केल्ल्यो, तातूंतल्यो हाताच्या बोटार मेजपा इतल्यो घोशणा पुराय केल्ल्याचे विजय म्हणटा. देखून हो सरकार काटार पास जाल्ल्याचो तमणो विजयान ह्या वेळार मारलो. इव्हेंट मॅनेजमेंटा वयल्यान विजयाचेर सरकाराचेर फोग काडलो. आता बजेटाचेर येवया 23-24 out of total budgeted non-tax revenue receipt of 6,026 crores, more than 1,000 crores is from mining. Speaker sir, mining area कोण आमदार आहात नकळा, पण आता दाजीन म्हणले मायनिंग सुरुवात जाले. खंय सुरुवात जाला? ताणे फक्त हे केला, स्टार्ट केला आपले मिटर, ऑक्शन केला, ताजे फुडें कांय जावंक ना. सगळे जाणा की आमची मायनिंग हे फायनान्शियल इयरान सुरुवात जावंक शकना. हाजो अर्थ कितें की 17% ऑफ द एस्टिमेटेड नॉन टॅक्स रेव्हेन्यू इनफ्लो इज अ नॉन स्टार्टर. नासतलेच, हे पयशे येवचेच ना. दिस वन चेंज विल मेक दिस रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट इंटू अ रेव्हेन्यू डेफिसीट बजेट टू ट्यून ऑफ मोर देन 300 crores. सो हे बजेट म्हणटा तें तुजें फ्रॉड. कित्याक मायनिंग सुरवातूच जावचें ना, सो तो रेव्हेन्यू येवचोच ना. सो हे जेन्ना पयलें तुजें रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट आशिल्लें तें रेव्हेन्यू डेफिसीट जाता तेन्ना आनी फुडले हे बजेटाच्या नंबराचेर उलोवपाचें आहा स्पीकर सर. पूण उलोवया.